हिंगा हे रस्त्यार आतां 3 वर्सां जालीं. रस्त्यार हे फोंटाय कोण येता, फोंटा पुरयता वयता, फक्त फोंटा पंता तें चालूच आसा. कुडचडे वाठारांत सिवेज पायपलायनच्या कामाक लागून रस्ते सगळे फोडल्यात आणि कुडचडे सद्याक धुल्लाचें साम्राज्य जाला अशी स्थायिकांची कागाळ. गणेमरड वाठारांत वचप म्हळ्यार जीव धोक्यान घालप. रस्ते फोडल्या, सगळीकडेन धुल्ल जाला असल्यानी लोकांचे वेवसाय थंड पडूंक लागल्या. भलायकेच्या बाबतीत पळयत जाल्यार कित्येक लोक ह्या रस्त्यांच्या फोणकुलांक लागून पडल्यात. लोकांक दुखापत जाल्या अशें म्हणत लोकांनी खंत उक्तायला. हो डेव्हलपमेंट कसलो, हातून प्लॅनिंग केला ते सारखें आसा काय, रस्ते खणिल्ल्या जाग्यारूच परत खणटा, हो त्रास लोकांनी कितलो तेंप सोंसपाचो अशे प्रश्न स्थायीक करूंक लागल्यात. रस्त्यार धुल्लाक लागून उदक लेगीत सारखें मारना, हे काम सोंपतले तरी केन्ना अशे प्रश्न लोक करूंक लागल्यात. हिंगा हे रस्त्यार आतां 3 वर्सां जालीं. रस्त्यार हे फोंटाय कोण येता, फोंटा पुरयता वयता, फक्त फोंटा पंता तें चालूच आसा. आनी आमी हेल्थूय बरें ना आनी हो धूल येता सगळो. आतां वर्सां आमगे बिजनेस सगळी काबार केला तेणी. कोण येवपा सोदना आनी पळयात तुमी पळोवपा जाता सर, सगळो धूल भितर येता सगळो. आनी कोण कितें जाता म्हणटा कोण रस्त्याचे फोंटा येताय कोण वयता कोण रस्ते पळय आमी दोशा रस्त्याची वचपा इतली प्रॉब्लेम जाता. येयल्या धुला कोण उदक मारता ते उदक एक दीस मारल्यार उदक 2 दीस मारिनाय. हांव उदक शिकता थिंगा मिस्टर. तूं स्वता उदक घालता? हांव मारता स्वता उदक मारता सर. आनी हिंगा रावपा ना कोण लोकांक वचपा येना कोण फोणके हाटी कोण मोडलाय कोणाक कितें जाल म्हणटा कांय येना. फोणकुय थिंग रस्त्या फोणकुला आख्खी कुडचड मतदारसंघाक आसा. आनी कुडचड मतदारसंघाक जर तुमी पळयत गेली 3 वर्सां जर पळयत जाल्यार आरोग्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान तशेंच आमी पळयतात की जो बाकीचो वेवसाय आसतलो किंवा बिजनेस बाकीचो आसतलो हो खंय तरी कॉलेप्स जायत गेल्लो आसा. कारण आसा हांगा सिवरेज जो आसा ते सिवरेजी काम चलता गेली 3 वर्सां चलता. आनीक एक मजेशीर गोश्ट आसा, ज्या जाग्यार खणटा थंय 4 वेळा परत खणप जाता. आतां हेजी पायपलायन किंवा बाकीचो जो तेंचो प्रोजेक्ट जो आसा तो सारको इंजिनियरांनी प्लॅन केल्लो आसलो काय कितें असो एक प्रश्न निर्माण जाता. कारण तुमकां जर आरोग्य जर बिगडपाचें आसत जाल्यार तुमी हांगा जो गणेमरड भाग आसा त्या गणेमरड भागां येवपाक जाय. कारण हांगा धुळाचें साम्राज्य जें आसा तें पसरल्लें आसा. लोकांक हांगा नाहक त्रास जाल्लो आसा, जिवाक तशें आरोग्य जें आसा तें बिगडल्लें आसा. लोकांची फाटीकोणे मोडले आसा, गाडयेचें सस्पेन्शन जी आसा ती गेल्ली आसा. हांगचो कॉन्ट्रॅक्टर आसतलो किंवा सुपरवायझर आसतले हे बेजबाबदार कामां करतना दिसून येता तुमकां. आतां सिवरेज जो जाता सिवरेज हो जावपाक जाय हें सगळ्याचें मत आसा. डेव्हलपमेंट हो मतदारसंघाचो जावपाक जाय हें प्रत्येक लोकांचें मत आसा. पूण तें डेव्हलपमेंट करतना कशे पद्दतीन करपाक जाय, कसो पद्दतीन तो प्लॅन आसपाक जाय हें करून तो करप आसता. आतां तुमी जर फाटल्यान जर पळय गाडी वयता आनी धुल्ल जो आसा तो मोठ्या प्रमाणांत हें करता. हांगा कॉन्ट्रॅक्टर उदकाची टँकर किंवा उदक हांगा शिपडोवपाचें मातून ते पडोन गेले ना. कारण कशें आसा गोंयचे कॉन्ट्रॅक्टर आसल्यार खंय तरी हांगा काळजी घेता. हे भायले कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेंची बॉल्स भरली, कोणाक कमिशन दिवपाचें दिलें तें पळोवन वयता. गोंयकारांनी कोणाक पडोन गेले ना. प्रत्येक जाण आपली बॉल्स जी आसा ती कशी पद्दतीन भरतली हेजेर ह्या दृश्टिकोनांतल्यान पळयता. हांगा लोकांले जीव जो आसा लोकांले जिवन जें आसा तें विस्कळीत जाल्लें आसा. लोक त्रासांक पडले आसा. आनीक हो डेव्हलपमेंट जो आसा हो डेव्हलपमेंट नाका रे देवा अशी म्हणपाची लोकांची पाळी येयल्ली आसा. लोकां सायडीन जर तुमी घरांक पळय गाडयांचेर जर पळयत जाल्यार धुल्ल जो आसा तो पडलेलो आसा. पूण हांगा जी बेजबाबदार कामां जी आसा ती बेजबाबदार कामां हांगा चल्लेली आसा. स्थानीक आमदार जो आसा निलेश काब्राल जो आसा तेणें हांगा जातीर लक्ष घालचें आनी ह्या जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां शिटकावणी दिवची की ह्या भागांक भितर गणेमरड आसतले किंवा इतर जे भाग आसा थंय उदक मारपाक जाय रस्त्यार आनी लोकांक सुरक्षा दिवपाक जाय. कारण 2 गजाली आसा. एक गजाल जी आसा पावसांत हांगा लोकांक चिखलाक आंगाक चिखल पडटालो, गाडयांचेर चिखल पडटालो, तांबडे जाताले. पूण आतां जर पळयत जाल्यार गिमाक आतां पळयत जाल्यार धुल्लान हांगा लोक तांबडे जाला. लोकांले जिवीत हें पेटी जाला. कारण लोक आपलें जिवन जगपा खातीर किंवा आरोग्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान काळजी घेवपा खातीर डॉक्टर करतात, बाकीचे उपचार करतात. पूण ह्या धुळेन आनीक त्रास जावन लोक मरपाची परिस्थिती जी आसा ती हांगा येयल्ली आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.